त्या पवित्र साक्षरतेचे एक सर्वात रूप आम्ही गीत घेता देवाचे वेली सरी. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवय असो. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयचो सेवादोर आमकां मोगाचे आपोवणे जेवंक उलो कोत्ता आनी जो मोग कोत्ता तो एकामेकाच्या मोगाच्या रिणान जियेता. हेंच बागयोन पावलू आमकां खेरीत भाशेन दुसऱ्या वाचपान सांगता. तर बाबा भयणांनो, दिसता दिसपोटी बागयोन पावलू म्हणटा आमकां हेंच रीण आसूंक जाय, मोगाचें रीण, जे परत परत आमी एकामेकाक फारीक करूंक पावंक. जायते पावटी घडये आमी हे मोगाचें आपोवणे एकामेका सोबेन जिवंक विसरल्या. जायते पावटी म्हजो भाव चूक कोत्ता ताका हांवें खरो रस्तो दाखोवंक फाटीं सरला. या आनी सोबार पातकांचो आमी उगडास करुया. पातकाची दूख धरून म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव जाणून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा धरून बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बागेवून सदांच आंकवार मरे सगल्या विद्युतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक.
तुझ्या दोन गोंयकार पासत आमी तुका मागता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता, सोम्या देवा देवाचे शरीर तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मयमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच सुपवीत, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया, आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. तेच भाशेन कोविड-19 कितें कोश्टवतल्या बाबा भयणी पासत आमची मागणी चालूच दवरुया आनी आमकां ह्या वायटांतली सगल्यांक निवार म्हूण आनी बेगीनूच ह्या जे व्हायरस आयिल्लो आसा ताका बेगीनूच इलाज फावो जावंक देवाची मजत करपा मागुया. तेच बरोबर आयज आमी मागता जोल दीस रेना डिसोजा, एशली सिल्वेरा आनी काजाराचो दीस समरमतात आंतोनियो आल्दा डिकोस्ता, सुकोरीन आनी मार्सेल क्रास्तो. तांचे पासत आमची मागणी बापाक उबारुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलेली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट. जेजूचेर आमी बाबा दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. एजिकियल प्रवदेच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्वर अशें सांगता, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला. म्हज्या तोंडांतले तूं उतर आयकताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय. खोट्या मनशा, तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव ताका सांगीन जाल्यार, आनी खोटो मनीस मनशान आपली वाट सोडून तूं ताका शिडकायताय जाल्यार, तो खोटो मनीस आपल्या खोटेपणान मरतलो, पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण आपली वाट सोडूंक आनी जिवीत बदलूंक तूं ताका शिडकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार, तो आपल्या खोटेपणान मरतलो, पूण तूं तुजो जीव वाटायतलो. देवाची उतोरी, देवाचे व्हड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला, मोगान ताच्या उल्याक जबाब हे परी दिवया. आज तुमची काळजां दारून करूं नाकात म्हणया. आज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्वरा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो थीर कोडप आमचो तारूप ताका वाखाणुया. सबाब, आज तुजी काळजां दारून करूं नाकात. सरपोट पडया ताचे मुखार. आमचो एकलोच देव तो, आमी सगळीं ताची फर्जां चोरवा वेल्यो शेडयो. सबाब, आज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. मेरीबाग आनी ओरोण्यांत मासाक केल्लें तशें तुमची काळजां फातरा बरी दारून करूं नाकात. सबाब, आज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. भाग्यान पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणांत रावूं नाकात. केल्याचो मोग करता ताणें समज पाळली. पोरदवार करूं न्हय, जिवेशी मारूं न्हय, चोरूं न्हय, खोटी आशा धरूं न्हय,
आनी हेर कसलीय आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना, म्हणटच समोर सगळीं मेळून मोग. देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार. शेवटमनाक आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. देवबाप आसलो जेजू सवे खुर्सार आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशाक आपले वेंगेन हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केला. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगा व तेगा गोवायांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय. देखून तुजे बरोबर आनी एकल्याक व दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो ओन बाबाटी व 2 वचूदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगता, संवसारान तुमी बांदशात तितलेंय देव स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारान तुमी सोडशात तितलेंय देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरलीं 2 जाणां संवसारान कसलीच वस्त मागूंक एका मनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक 2 व 3 जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जालीं आसलीं तुंय तांचे मदें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयच्या जबाबाची उतरां आयज तुमची काळजां दारूण करूं नाका. आमकां घरांत आमी मांस हाडलें जाल्यार आमकां बरें सॉफ्ट मांस खावपाक जाय. तें बरें ताका चांबडी हाडलोलें, तें मातशें लिबोर हाडलोलें, तें आमच्या दांतांक लागना आमी मागीर कितें म्हणटात कसलें मांस हाडलां. आनी ह्याच पासत आमकां सॉफ्ट मांस खावपाची आमकां खूब आवड. आनी तें खातकूच हांव बरें हिरगवलें तोंडान बरें खाल्लें आमी अशें म्हणटा. आनी आयची जबाबाची उतरां आज तुमची काळजां दारूण करूं नाका. दारूण म्हणजे कितें काय काळीज नासलोलो, फातराच्या काळजाचो ताचें काळीज निबवार. आनी आयज तर देव आमकां उलो करता, हेंच मोव काळीज आमचे सगळे सवे आसूं. जें काळीज दुसऱ्या सवे ओडटा, जें काळीज दुसऱ्यांक जिखून घेता, जें काळीज दुसऱ्यांक देवाच्या मोगान हाडटा, जें काळीज जो म्हजो भाव चुकता ताका मोगान हांव परत खऱ्या मार्गार चलूंक आदार दिता. असलेंच मोगाचें काळीज आयज देव आमकां दर एकल्याक आशेता. असलेंच काळीज आसूं. बाबा भयणांनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी नदर मारली जाल्यार एजेकिएल प्रवाद्याक देव म्हणटा, तुका हांवें राखणदार नेमला इस्रायल घराण्याचो. आनी राखणदार कसो तुजो कायदो आसा कितें करूंक? जी परजां चुकता तांकां खरे दिशेर हाडूंक.
आनी तें तूं करिनाय जाल्यार तुका खेरीत भाशेन वेगवेगळी वायट आसा, कित्याक ही तुजी जबाबदारी हांवें तुज्या हातान घातलेली, ती तुवें जबाबदारी पाळूंक नाय आनी पाळिना ताका वायट आसा. आनी ह्याच पासून बाबा भयणानू, आयज आमी दर एकली आमच्याय जिविताचेर आमी नदर मारुया. देवान आमकांय आमच्या जिविताचेर राखणदार केल्यात, देवान आमकांय आमच्या कुटुंबाचेर राखणदार केल्यात, देवान आमकांय ह्या समाजाचे ह्या संवसाराचे राखणदार केल्यात. जाल्यार हांव आनी तूं ही जबाबदारी पाळटा काय? आमच्या जिविताचेर लक्ष मारून पळोवया. हांव म्हज्या जिवितान वायट चलता, हांव जाणा खंय कितें जाता तें, तरी पूण हांव वायट दिशेन वेता काय? वो हांव ना, आतां हांवें बऱ्या मार्गार चलूंक जाय, हें हांव म्हाकाच म्हजो मोग करता देखून हांव म्हाकाच सांगता काय? वो हांव ओके आसूं, आयज आसूं, फाल्यां आसूं आनी एके भाशेन अशेंच म्हजें जिवीत वायटान चलूंक दिता काय? म्हज्या कुटुंबान आमी पळोवया, म्हज्या कुटुंबान म्हजो भाव घोडये, म्हजी भयण घोडये, वो घोडये म्हजो आवय बापूय चुकता तेन्ना, वो घोडये वायट दिशेन वता तेन्ना हांव कितें करता काय? हांव राखणदार कसो जाता काय? आनी एके भाशेन म्हजो कुटुंब एकवटान जीव खऱ्या मार्गार चलूंक ही हांव जबाबदारी घेता काय? वो आसूं तो म्हजो भाव म्हाका लॉस दिसता सांगूं, वो आसूं तो म्हजेर रागार जातलो, असली हांव मनान चिंतना हाडून तें वायटान पडटलें ताका बऱ्या मार्गार हाडून पयस सोडटा काय? वो म्हज्या ह्या संवसारान समाजान जायतेच वायट चलता, हांव कितें करतलो एकलो? आनी एके भाशेन वेगवेगळी मनान वेगवेगळी चिंतना हाडून हांव हें वायट चलता ताचेर निशेध मारूंक पावना काय? बाबा भयणानू, आयज बागेवन पावलू रोमकाराचे चिठीन बरोवन म्हणटा, हांवें तुमकां एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणान रावूं नाका म्हणटा. म्हणजे हें एकूच रीण, मोगाचें रीण. आनी मोगाचें रीण म्हटल्यार परत परत फारीक करतलें तें. रिणान आसो म्हणजे म्हाका परत परत कितें तरी दिवंक जाय, आनी हेच मोगाच्या रिणान आमी दर एकली रावन तो उलो करता. आनी मोगाच्या रिणान आसलेलो मनीस कितें करता? परत परत मोग करता, परत परत मोग वाडटा, आनी ताका आनी राग दिश्टी पडना, ताका आनी आपलेपण दिश्टी पडना, ताका आनी तो कितें म्हणटलो अशें चिंतिना. पूण तो मोगान आसलेलो मनीस आपणाच्याच भायर वेता आनी सगल्यांक एकटें हाडूंक वावुरता, मोगान जीव वावुरता, मोगान हाडूंक वावुरता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान हेंच की आमकां दाखयलेलें आसा. जे पयल्या वाचपान जो राखणदाराचो उलो तो आयच्या शुभ वर्तमानान जाबा. कशे भाशेन हांवें आनी तुवें हे मोगाचे आपोवणे जिवंक जाता ते बेस बरे तरेन जेजू सांग पळीत करता. आनी कितें काय तें बाबा भयणानू, जेन्ना तो म्हणटा एकलो भाव चुकत जाल्यार तुवें कितें करूंक जाय? वच आनी ताचे लागीं भासाभास कर, ताचे लागीं झगडी कर म्हणना, भासाभास कर, डायलॉग. बाबा भयणानू, आयच्या काळांत आमी नदर मारली जाल्यार आमचे कुटुंबान भावा मदें वेगवेगळे सुवातेर आमी एका वावुरतले सुवातेर आमी पळयलें जाल्यार जायती झगडी. कित्याक? ताणें म्हाका कितें म्हटलें, हांव वेता आनी ताका आनी कितें म्हणटा. ताणें म्हाका एक हात मारलो, हांव येता आनी ताका आनी एक हात मारता, आनी एके भाशेन झगडी जाता, राग जाता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, तुज्या भावा कडेन कसली उजत जाली, कितेंय तुका म्हटलें, कितेंय जालें जाल्यार वच आनी डायलॉग कर, भासाभास कर. बाबा भयणानू, आयज डायलॉग एकदम गरजेचें. आनी एके भाशेन जेन्ना आमी एकामेका लागीं समजिकायेन उलयता, एकामेका लागीं हांव डायलॉग करता, तेन्ना दोगांयकूय एकामेकाचें मन समजून येता. आनी हें करूंक जाय बरे भाशेन. जायते फावटी हांव तुवें म्हाका हें म्हटलोय, तुवें म्हाका तें म्हटलोय, आनी एके भाशेन हांव जेन्ना अशे भाशेन उलयता तेन्ना ताच्या मनान अदीक राग शिजयता. हांव असो, तो म्हणटा हांव असो, हांव हे भाशेनू, अशें न्हय. तर जेन्ना हांव दुसरे लागीं वेता तेन्ना बरे भाशेन उलोवंक जाय. पळय म्हज्या मोगाच्या बाबा, तुवें म्हाका हे भाशेन गेल्ले फावटी जालें, आनी एके भाशेन आमचे मदें वेगवेगळी मिसअंडरस्टँडींग जाली, ते भाशेन न्हय, हांव हे भाशेन चिंततालो. जेन्ना आमी बरे भाशेन सांगता तेन्ना एक मोगाचो करार घडून येता. आनी हीच की मोगाचो जबाबदारेचो मनीस, मोगाचे आपोवणे जियेतलो मनीस एके भाशेन डायलॉग करता, झगडी करूंक वचना, मोगान जियेता. दुसरे सुवातेर जेन्ना जोरी तर तो आयकना जाल्यार ताका एकाक वा दोगांक घेवन वचोंक जाय. तो वायट करता, तो वेगवेगळे सुवातेर आसा आनी ताका सोकला उडोवंक न्हय, पूण ताका म्हजो मोग आसा देखून.
बाबा भयणानू, जायते आयज आमचे तरणाटे वेगवेगळे वायट दिशेन गेल्लोले आसात आनी आमी जायते फावटी घोडी कॉलेजीन शिकतना वो घोडी टिचर कशी वो आवय बापूय कशी आमी पळयता कितें कोत्ता, म्हजो पूत म्हजो इश्ट वायट दिशेर गेला, घोडये ड्रग्साक सांपडला, घोडये वायट कंपनीन आसा. जायते फावटी आमी तांकां शिटकायता, पर्सनली सांगता पळय हे भाशेन न्हू ते भाशेन न्हू. आनी एके भाशेन जेन्ना तो आयकना आमी ताका तशेंच सोदता. अशें न्हय, ताका तुका तो ताचो मोग आसा जाल्यार तुवें आनी 2 जाणांक तरी व्हरून ताका खरो मारूंक शिकोवंक जाय. ही तुजी जबाबदारी, मोगाची जबाबदारी. तूं तोरे करिनाय, तूं ह्या मनशाक सोडून दिताय, तुका ताचो मोग ना. कित्याक तुका दिसता तो म्हाका कितें म्हणटलो दुसऱ्यांक सांगलें जाल्यार. आनी एके भाशेन तुजी आनी ताचे मदें रिलेशनशीप कित्याक जातली. आमी रिलेशनशीप सांबाळूंक जायते फावटी वायट करता आनी ताका देवाच्या मोगा सोशिल्ल्यान पयस करता. बाबा भयणानू, ह्या वेळार हांवें म्हाका वो ताका कोण लागीं आसलेल्यांक एकठांय घेवन ताका खऱ्या मार्गार चलूंक आदार दिवंक जाय. आनी हांगासर बाबा भयणानू आदार दिवप म्हणजे कितें, घोडये ताका कावन्सिलिंगाक धाडप, घोडये ताका एका पाद्रीशी व्हरून खरी दिशा दिवप, घोडये ताका वेगवेगळे सुवातेर त्या जाग्यार तुवें ताचेच बरोबर इश्टा बरोबर ते सांगातान पडना जावन तुजो इश्टाचो सांगात ताका दिवप आनी एके भाशेन ह्या वायटांतलो तुवें ताका साल्वार करप. ही जबाबदारी आमचीच. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणानू आयज म्हणटा कम्युनिटी डायमेन्शन. तो तोरी आयकना जाल्यार समुदाय. जायते फावटी बाबा भयणानू एके भाशेन दुसऱ्यांक सोकला उडोवंक न्हय, पूण एके भाशेन त्याच मनशाक देवाचे वेगेन धरूंक कम्युनिटी मागण्याची गरज. जायते फावटी मनशाचें मन वेगवेगळे सुवातेर आसता. म्हजें मन तो चित्ता तें मन दोनूय मनां सारकीं न्हय. जायते अपब्रिंगींगूय दुसरें आसता आनी एके भाशेन जायते फावटी मनशाक समजना. जायते फावटी वायट प्रभाव चड आसता आनी असल्या वेळार देवाची काकलूक ह्या वायट प्रभावाक पयस करूंक एके भाशेन पावर जाता. आनी ह्याच पासत बाबा भयणानू एक समुदाय कशी जेन्ना वायट मनीस वायट दिशेन वेता, एक समुदाय कशी ताचे पासत आमी खतखत्यान मागणें करूंक जाय. देवा लागीं मागणें कोत्ता आनी एके भाशेन ह्या मनशाक ह्या वायटांतलो साल्वार कर म्हणून आमी मागूंक जाय. बाबा भयणानू, आमकां तर मोग आसा, हें आमचें मोगाचें काळीज एके भाशेन पयले सुवातेर डायलॉग करूंक जाय. हें मोगाचें काळीज सांगातान दुसऱ्याक घेवन त्या सुवातेर मनशाक गरज पडटा तो सांगात ताका दिवंक गरज आनी त्याच बरोबर ताका दिसा दिसपोटी मागण्यांक धरूंक गरज. इस्कुर्पा ह्या मिसा बेटेन मागतना आमच्या आयज डायसिसीन आयच्या ह्या आयतार चेडू भुरग्या पासत भेटयलेलो आयतार समोर उरता. आयज बाबा भयणानू, जायते आमच्याच कुटुंबान कितें जालें काय म्हटल्यार चेडू नाका म्हणटात, चेडो जावं म्हणटात. आनी जायते फावटी कुटुंबान चेडू जल्माक आयले जाल्यार तोंड वांकडें करतात, वेगवेगळे कितेंशेच जायते वस्तू आमी कोत्ता. आनी एके भाशेन बाबा भयणानू चेडू भुरग्याक मान दिना. आयज तो चेडू भुरगें ना जाल्यार आमकां आवयो खंयच्यो, आयज तो चेडू भुरगें ना आमकां भयण्यो खंयच्यो, आयज तर आमकां चेडू भुरगें ना जाल्यार आमकां बायल्यो खंयच्यो, हें आमी केन्नाच चिंतना. आनी ह्याच पासत चेडू भुरग्याक मान दिवप म्हणजे बाबा भयणानू आयचो आयतार आमकां उगडास करता. ते उस्तोरेक वाटेर वेताना मान दिवप, ते उस्तोरेक बरे नदरेन पडप आनी तेच बरोबर मान रेस्पेद दिवप. आमच्या घरान उस्तरी आसप म्हणजे ती भासणां दिवंक न्हय, आमच्या घरान उस्तरी आसप म्हणजे ती घरचेंच काम करूंक न्हय. आयज उस्तऱ्यो वेगवेगळे सुवातेर वेगवेगळे कामां करीत आसात. आमच्या भारतांत प्रेसिडेंट जाला, प्रायम मिनिस्टर जाला, वेगवेगळे व्हड कंपनीचे चीफ एक्झिक्युटिव्ह ऑफिसर आसात. म्हणजे चेडू भुरग्याक उचलोय मान आसा. आमचेच बरोबर एकाच दर्जाची ती दादलो आनी बायल एकाच दर्जाची देवान रचल्यान म्हणटकूच आमी एकामेकाक एकेच नदरेन पळोवची गरज आसा. तर हीच कृपा ह्या मिसा बेटेन आमकां दर एकल्याक मागून घेवया. उबी रावया आनी आमचो बाबाक आमी उसारुया. सोत म्हणटा देवा, सोर पदवीदार बाबा,
स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या इतल्या सुद्दाक आमच्या सुया तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी समोलो आग्वार मोरे तायचो मोरो ओस पिलाता काल ताणें कोस सुसले ताका क्रुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका आमी किपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यातलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो स्रोत पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तूं ताक जिव्यार मेल्ल्यांची मुंजकी करूंक येतलो सोप म्हणटा पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्ताचो एकठांय आत्ताचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गोरसो देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या खातीर मागुया. आपले गवळीक मुण्याळपण वरचे सगळे फुडें व्हरता आसतना मोगान ताची सेवा चाकरी करूंक आनी जेन्ना फिरगोचे प्रस्न उप्रासतात तेन्ना ते मोगान सुदावे करूंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता. आमच्या सरकारी फुडाऱ्या पासत मागुया. वरचे खातीर आपण वचून कायद्यात निवडून घेवन मोगान ताची सेवा करूंक जेन्ना समाजीक वावरात मोड्यार प्रस्न उप्रासतात तेन्ना गरजेच्यो गरजो ओळखून ताच्या गरजा आकांताक मोगान पावूंक आनी भासाभास करून बरे भाशेन उप्रासले थोडे सुदावे करूंक कृपा बापाची ताका मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता. बापाच्या रिणा भायर दुसऱ्या रिणांत आमी आसचे न्हय अशा भागेन पावल आमकां सांगता तेन्ना आमच्या कुटुंबांनी दर एका वांगड्याक नीज मोग एकामेकाचो करून आनी हांगा थंय आमी चुकतात तेन्ना बरे भाशेन भासाभास करून आमचे प्रस्न सुदावे करून ते भाशेन आमच्या कुटुंबांनी शांती मोग संस्कार सांबाळून बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता. वायचो दीस आमच्या दोन प्रांतांत जेन्ना चेडू भुरग्याक जयला तेन्ना चेडू भुरग्याचो मोग आमी करूंक ताची अपुरबाय आमी ओळखूंक मान रिस्पेक्ट चेडू भुरग्याक इस्तोऱ्याक गावोल्याक भयणाक आमी दिवंक शिकूंक आनी भाशेन ताचो दर्जो जो आसा आमच्या कुटुंबान समाजांत आमी ओळखून घेवंक कृपा बापाची आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता. कांय म्हयन्या फाटीं हो नवो रोग आमच्या मदें उप्रासलेलो आसा आनी हाच्या खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय चालूच आसा. लाखांनी लोक पिडेक त्रासान कश्टवतात आनी कितलोसो लोक मरत आसा. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय मेळूंक निगा घेतल्याक सोंसणीकाय घोटाय पिडेक कश्टवतल्यांक बेगीनूच बेगोवणी आनी मेलोल्याक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता. आमच्यो काश्ट गरजो मागणी विश्वास बापा मुखार हाडुया. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणू हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण म्हाका देवा आमच्या बाबा
तूं खरे भोक्तीची आनी शांतीची सोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दी सोकोर. आनी ह्या पवित्र गुटांक वांटो घेवन एका मोनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या शमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बाबा, सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोदकाली आनी सोदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या श्रमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोंदपाळे तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय. जें जेजू सोवें तुका मानतालें तेंच आमचेय सोवें तुका मानूंक, पातोक मात सोडून हेर सगल्यान आमचे गतीन जिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कुर्पेची देणी ओगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani संसार मोला तुझ्या वैभवान उत्सवी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सवी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोद. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. ह्या उंद्या रुपान कितें भाशेन वेगवेगळे प्रश्न आमचे घालुया. घोडे जायत्या बाबा भयणींक म्हाका फेस करूंक जायना, तांकां ह्या उंद्या रुपान घालुया. घोडे आमचे कुटुंबातले प्रश्न, घोडे समुदायाचे प्रश्न हे सगळे उंद्या रुपान घालुया आनी जेजूचोच आदार आमकां मागुया. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमचे. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा ताजो गुरपुरबो जुया. Jesu ami ono kata ami kasih pieta itu bagi tu boy bola Yesus ami tu cewek orang berdoa.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा, आखे तुझे दिसतावले तुझे पवित्रतेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकीयान बापा, फिलिप नेरी आमच्या घरी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका मोगान वाडून. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची अदीक करून कोविड-19 ते पिडेंत कश्ट उरलेल्या भावा भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माय सांगाती बागून जुजे तिचो पती बागून धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर बागून आग्नेस बागून फ्रांसीस शागेर बागून जुजे वाजा सांगाता सासणाच्या सुखान आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूवर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरबोंदोनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमचे बापा हे सोबीत मागणे हे म्हणटाना आमी अशें म्हणटा आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. जायते फावटी आमकां वायट केल्लोल्यांक बक्षूंक फेस करूंक जायना. ह्याच मागण्यांतल्यान बापाची कृपा आमकां मागून घेवया. आमचे बापा सृश्टीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इलाज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां भोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ते आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकांचे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दीश घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकाय सोम्याची शांती वाटुया. देवाचे संसाराचे पाप कापले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप कापले आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप कापले आमकां शांती दी. होच तो जेजू आमचो स्वामी, आमचो धनी, आमच्या दर एकल्याच्या जिवितान येवन आमचें वायट तो आमच्या तोंडार सांगता. आमच्या जिवितांत बदलणी हाडूंक तो परत परत आमकां हुस्कायता. ह्या सोम्याक आमच्या काळजांत शिवंक आमी तयार आसा. ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर म्हाका फावो ना पूण एका चित्रान म्हाका भलायकी दी.
म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तूं भोव ओबळीक मांस रगत म्हज्यान जेवंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत या म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या बरी हांव तुका मेन मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोर्सरून केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जशें मेरू बावंते झुरीक ताणेता, तसो देवा ओत्मो म्हजो तुका लालयता. देवाक, म्हज्या जिव्याच्या देवाक ताणेला म्हजो ओत्मो. प्रार्थया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या बाबात्यान तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचे अमोलीक मांस रगत घेवन ह्या भोव वर्द्या देण्यांचो आमी चड आनी चड फोळ काडूं आनी सासणाक तुज्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात एकामेकाच्या रिणान मोगाच्या रिणान जिवंक क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. सोर पदवेदारा आनी काकुळसारा देवा, तुज्या आत्मे रचणेचो तूं अप्रेमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना वाडटा. ती कोंकणायन आयकून घे. ह्या उशीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतरा खाली येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करताल्या विज्ञानान हे गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडून आदार दी म्हूण जे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक वर्चेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेक स्वाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
जेजू मगळा ह्या येद्या व्हडल्या संस्कारान तूं आमच्या दोळ्या मुखार सगळोच मोग घेवन सगळ्याच मोगाची ऊब दिवन आमकां तूं मोगान बोत्ताय. खेरीत तेणी आमकां तुका पळोवंक आमकां फावो जाता. जेजू मोगा तुजे स्कृतेन तुज्याच मोगान तुज्याच एकवटान तुज्याच बोलेपणान सदांच रावूंक म्हजी आशा. आनी ह्या वेळार हांव तुजे भोंवतणी आयला, तुज्या सांकार आयला तुजो मोग चाकूंक, तुज्या मोगाची गोडसाण घेवंक. तुकाच मान भोवमान वडवीत मोहिमा स्तुती वाकाणे हेच म्हणून नम्रताय खालतिकाय काळजाचे खोलायेक हांव तुका मान मागून नमस्कार करता. जेजू मगळा तूं मोगाचें दान आमकां तुज्या बापाचें मोगाचें दान फुकट मेळ्ळां. आमकां तुवें तें व्हडलें दान
बापाचें मोगाचें दान हेंच दान कशें तुवें आमकां मोगान सोडयलें, मोगाची आज्ञा दिलाय, मोगान जिवंक आमकां आपयताय. तुवें कोणा एकल्याक सांडूंक नाय, बऱ्यांक तशें वायटाक. तुज्या शिसांक तशेंच फारिजेवांक, दोन वस्तुदारांक, वायटव्यांक, सगळ्यांकूच तुवें तुजो मोग वाटलोय. आमकांय ह्याच मोगान बोर. म्हजो मोग म्हजेच थंय दिसून येवंक, म्हजें जिवीत जाग्यार घालूंक. म्हजो मोग म्हजो भाव चुकता तेन्ना भावपणान, मोगान, समजिकायेन ताका तुज्या मोगा सुरशें हाडूंक. म्हजो मोग हे म्हज्या समाजांतय दिसून येवंक. जेन्ना वायट कितें जाता तेन्ना म्हजो मोग वायटाचेर निशेध मारूंक फुडें सरूंक. म्हजो मोग म्हज्या कुटुंबा सवें दिसून येवंक. कुटुंबान जेन्ना वयर सकयल जाता तेन्ना समजिकायेचें मोलोम ह्या म्हज्या कुटुंबान लावन गाय पिकोवन उडोवंक. म्हजो मोग ह्या म्हज्या वावराचे सुवातेर दिसून येवंक. जो म्हजो भाव चुकता ताका मोगान समजूंक. म्हजो मोग हे म्हजे सृश्टी सगळें दिसून येवंक. ती एकलीच कश्टवता, आयकतलो कोण ना. म्हजो मोग हे म्हजे सृश्टी सगळें दिसून येवंक. तिचे गाय जाल्यार ते पिकोवंक म्हजो आवाज, तिका गाय जाल्यार ते पिकोवन उडोवंक म्हजो हात, म्हजे पांय फुडें सरूंक. म्हजो मोग ह्या समाजा सगळें दिसून येवंक. वायट चलता थंयसर हांवें निशेध मारूंक. जेन्ना सरकार वायट येवजणी हाडटा तेन्ना तें सारकें तें आमी जाणा जावंक. खरी जाणविकाय आमी घेवंक आनी निशेध मारूंक. म्हाका तुज्याच मोगान बोर. कोण कितें म्हणटलो, कोण कितें चिंततलो, कोण कितें कोत्तलो हाची पर्वा करिनासतना तुवें म्हाका राखणदार नेमलाय. मोगाचो राखणदार जावन म्हाका दी. मोगाच्या रिणान दिसा दिसपटी जिवंक तूंच म्हजें बळ जा, म्हजी कृपा जा, म्हजें दादोसपण जा.
सोग्याय तुझी दिगडे उजवडाकार तुझे सोतोस तुझो अपराधी बाबो तितली बोलायके मोगाल जेजू यो तुयो बाबा भयणी पेरुक्यो alzat आमच्या रावक्यो जिवीत आमचे बुडलुक्यो सगळ्यांक आमकां कार्तिको तुझे साथी निर्मोलको सगळ्या कोडे मोगाको तुझो जेजू रुपकारको सगळ्यांक आमकां कार्तिको तुझे साथी निर्मोलको सगळ्या कोडे मोगाको तुझो जेजू रुपकारको मोगाल जेजू यो तुयो बाबा भयणी पेरुक्यो काळजांत आमच्या रावक्यो जिवीत आमचे बुडलुक्यो जेजू मोगळा तुका आमी आपयला आमच्या काळजांत आपयला आमच्या काळजांत मोव कोर म्हज्या भावा सोबे म्हजे भयणी सोबे म्हज्या समाजा सोबे म्हजे सोबे सृश्टी सोबे ओळखशें कोर हो म्हजो मोग रिणान आसलेलो मोग जावं जो परत परत वावत वेता जो परत परत दिसत येता जाका शीम मेळना ह्याच मोगाच्या आशिर्वादान ह्या वेळार आमकां सगळ्यांक पळय आमचो मोग ह्या वेळार जायती मागणी घेवन आयिल्लो आसा घडये म्हज्या भावा भयणीची मागणी कश्टवतल्या पासून हांव मागतां एक कोविड-19 पिडेन कश्टवतल्या भावा भयणी पासून आमी मागता ह्या व्हायरसांतली आमकां सगळ्यांक निवार म्हूण जे लागीं मागता आमच्या मनांत म्हज्या भावा भयणी पासून जायते मागचें आसा ही मोगाची मागणी तूं आयकून घे ह्या वेळार ह्याच तुज्या मोगाच्या आशिर्वादान मागता हो तुजो मोगाचो आशिर्वाद आमचेर दर एकल्याचेर शिपडत वचूं हो तुजो आशिर्वाद आमच्यांतल्यान वामत वचूं आनी आमच्या जिवितांतल्यान तो एकामेका सोबे भाव भयणी सोबे समाजान वेगवेगळे सुवातेर वावत वचूं हे आमचे मागणे खालतिकायेन आयकून घे आनी आमी आतां ह्या वेळार तुज्या आशिर्वादान आशेन रावता आमीन